हांव मातसो तालिगांव म्हणजे आमी चोळा मुखार येता तें कॉन्क्रीट जंगल, हाय रायज बिल्डिंग्स. पूण असो एक तालिगांवचो भाग आसा जंय अजून थोडी ग्रिनरी उरल्या. एक्चुली तालिगांव म्हणजे एक एक्चुली सगळे कडेन ग्रिनरी आशिल्ली, खूब लोक शेतान येताले. पूण हळू करून हे लँड प्रायसीस हांगा इतले वाडले, हाजे इतले प्रेशर्स येवपाक लागले आनी आतां लोकांनी शेतान रावपाचें बंद केल्या. पूण असो एक गोंयकार आसा, इज अ प्रावड गोवन, जो अजून पर्यंत ही ग्रिनरी आनी आपल्या शेतां भितर लायल्या. तो एक्स कस्टम्स ऑफिसर वॉलंटरी रिटायरमेंट घेवन आपल्या फॅमिलीची जमीन तो आपल्या हार्डवर्क करून तातूंतल्यान ग्रिनरी तयार करता. तो म्हणजे सिजर माशादो. सिजर बाब, नायस टू मीट यू अगेन. थँक्यू सर. बरें दिसता पळोवन हांगा भरपूर सामकी भाजी सामकी. हांव चड खुशी तुमी आमची खबर घेता म्हणून. ना आमी खबर घेवपाकच जाय. तूं एक कितें तरी वेगळें करता गोंयान आनी तूं एक्चुली रोल मॉडल लोकां खातीर आनी जावपाक जाय एक्चुली. कारण तूं इतलें बरें हांगा ह्या कॉन्क्रीट जंगला भितर तुमी हें जर ग्रिनरी तूं तयार करता आनी एक वेगळी जग तयार करता, खरेंच ताका एप्रिशिएट करपाक जाय. लास्ट इयर आमी हांगा शूट करून गेले हांगच्यान आनी तुमी थोड्या दिसा भितर म्हाका फोन केलो आनी अक्षरशा तुज्या दोळ्यांत दुकां आशिल्लीं सारकीं. अरे पयर तूं आमी शूट करून गेले आनी ती कांयच करवानी येवन सारकी काबार करून उडयलें म्हणून म्हाका सुद्दां तर जालें सारकें. काडून कोणाकूय 10 रुपया दिवपी, पूण हें पिड्यार जालें म्हणजे मातशें दूख जाता. कश्टाचें न्ही रे, घाम गळोवन तुमी हें तयार केल्लें, तें सडनली कोण तरी येवन ना करता जाल्यार त्रास जावपाचे. सो तुमी ह्या खेपे डिसायड केलें की आपूण आतां फेन्सिंग करतलो आनी कशें. कित्याक 1 आनी 2 न्हू, मोर देन 25-30 कॅटल्स गोरवां येता. मेजर प्रॉब्लेम सद्या हांगा शेतकारां खातीर दिसता. तेका लागून म्हाका इतलें हें उमेद जाली न्हू, हें केलें हांवें न्हू, तेका लागून म्हाजें आंग देखून आनीक घोट जालें सामकें करपाक तें. रायट. आनी हें केलां पळय तें न्हू, हे पावट हो म्हाका एक देखून रावपाक कांय दिश्टी पडचें नासलें म्हाका. फेन्सिंग करूं नाशिल्लें जाल्यार ना, फेन्सिंग करूंक नाल्यार जावचें नासलें. अजून गोरवां भोंवतात हांगा सगळीं, तांकां कंट्रोल करप पॉसिबल जायना. खूब करतलो तूं, रातची 1-2 देंवता न्हू तें. आय एम हेल्पलेस इन दॅट. फाटीं तुमी मोर्चा बीन व्हेल्लो कलेक्टर ऑफिसाचेर, तो हांवें एक धरून दाखयलेली. दुसरें हांव एक इनोवेटीव असो एक प्रोटेस्ट केलो, गाय घेवन तेमी डायरेक्ट हाजे कडेन गेले. कितें पूण ताजो कितें इफेक्ट जालो तें हांवें मागीर फॉलोअप करूंक ना. तें अप टू द गव्हर्मेंट. एक्झॅक्टली. पूण कोण कांय सिरियसली घेना. पूण सद्याक मातशें उणी जालें, कित्याक म्हाका आतां एक सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळां. हांवें थिंगासर बंद केलां पळय तेका लागून तें. पूण तुका बरो खर्च आयलो आसतलो हें करपाक. बट तुमी ओन पयस स्पेंड केला, गव्हर्मेंटान सपोर्ट केला? ना, गव्हर्मेंट कांय सपोर्ट ना. हांवें एकल्यान केला, कित्याक म्हाका मोग शेताचो हांवें म्हाका लागून केला. 3 म्हयने आदीं डिंबी बरो उदक आहलें आनी हांवें लास्ट रोयलेलें म्हाका उदक हा म्हणून. पूण तें तुका प्रूफ करूंक जाय, मातसो यो म्हाज्या बरोबर. ही म्हाजी पात. कांदो, गांवठी कांदो. आतां आमी एक रावंड मारया सद्याक. तूं हांगच्यान दाखयतो आमी या ना रे अशें. ते रोंप्या बुतां मिस्तांग पळय त्यो. आनी हो चेडो म्हाजो स्पेशल म्हाका सपोर्ट करूंक गेलो युकेसान. अरे वा. हे तुजें नांव कितें? जिनियो. ओ ग्रेट. म्हाका स्पेशल सपोर्ट करूंक येयला तो युकेसान. 10 दीस तो म्हणूंक लागलो, डाडा म्हणूंक लागलो आपूण येता मरे म्हणूंक लागलो शिंपाक सकाळचो. बरें दिसता डाडा काम करता पळोवन. आनी इज समथींग युनीक न्ही वॉट इज डुईंग हियर रायट नाव. काडपाक सुसेगाचो ना. टमाटां दिश्टी देखून पडची ना जाल्या पळय ती. पळय मुद्दम पळय, बरी सारकी कुचकुचीत पडल्या सारकी. ही आतां केन्ना रेडी जातली? ती आनी एक 10-15 दीस जाय चडशे. हय. ही स्पेशल तालिगांवची टमाटां ना, ही तालिगांवची तुका एकूच नॉवेल्टी दाखयता हांव, सामकी प्रूफ करून दाखयता तुका. तालिगांवचे हांव टॅग आहा पळय ते वांयगे काडून दाखयता. तालिगांवचे स्पेशल तुका वांयगे हांव टॅग दाखयता तुका. टॅग आहा पळय तो. सद्या उदकाचें पोजिशन कितें आसा? उदकाचें पोजिशन 0. भितरलो लेयर आमचो सगळो काबार जाला. ही सगळीं बिल्डिंगां जाल्या न्हू, उदक ओडटा ते. आनी इतलें म्हाका उदक आहलें 3 म्हयन्या पयलें, आतां पळय दुल्ल जाला सगळो. सो वॉटर लेवल टेबल सकयल गेला. वयल्यान बरें दिसता, पूण भितरल्यान लेयर कांयच ना. होंड्याक इस्त मारन पळय. पयलीं आतां पयलीं ह्या टायमाचेर कितें आसतालो? ओवरफ्लो जातालो. इवन ह्या टायमाचेर ओवरफ्लो जातालो. एटलिस्ट हाफ तरी आसतालो. आतां खूब
सकयल देंवलो आनी पोल्युशन बी जाता हाजी बिकॉज ऑफ सद्याक तर पोल्युशन ना पोल्युशन त्या पोंताक जाता हां लास्टाक ती सगळी सेवरेज सोडटा सेवरेज सोडटा पळय ती पण शेतकार काम कशें करपा शेतकारान शेत लाया म्हणटा कशें लावपा हांव रोयतां पूण चिंतूंक जाय तेणी न्हू हय तेजे वयर हांव कांयच उलयना चिंतूंक जाय तेणी एक्झॅक्टली विकले कितें तरी प्रिकॉशन घेया तुमची वेस्ट आसा ती एटलिस्ट शेतकाराक तुमी त्रास तरी करनाका न्ही लेट देम डू समथींग वॉट दे आर डुईंग ही आमची लांब मिरसांग पळय ती न्हू हां ती आतां वत पडलें काय न्हू हां पानां मातशी बावल्या हें जाल्या तुमची वत पडलें म्हणटच सामकी ओवरफ्लो जातली आतांच पळय कितली भरल्या पळय हय आनी ती तोमादां सांगयलें तुवें ही पळय आनी एक पळयतलो तूं कॅबेज पळय रोयला तो हां वाव शे टेस्ट कोत्तालो हांव जाता काय म्हणून फर्स्ट टायम रोयला सेकंड टायम रोयला पयले पाट मातसो जालो मागीर हांवें चिंतलें तें कितें कशें जातलें काय म्हणून मागीर पळय आतां पळय कशी सामकी पळय टवीत जाल्या सारको हे कोणें तो रोयला म्हाका दाखय हां रेर न्ही गोंयान रेअर ऑफ द रेअरेस्ट हां हय न्ही तूं सनफ्लावर्स भायर घालता न्ही सदां लास्ट टायम हांवें पळयलें घालता पूण अजून जावंक ना हय ल्हान आहा घातल्या ती बरी दिसता पळोवपाक पळय आनी ताजें कितें करता मागीर सनफ्लावरांची तें एक म्हणजे एक तें बरें ऑयल अशें ना ऑयल बी काडपाक लास्ट केल बाकी घालचें पडटलें सगळें पूण आमकां हिंगासर मिलींग खंय आसतलें घाली जाल्यार ना हांगा कणगां बरी जाता टेस्टी जाता म्हणजे माती म्हाका सुटेबल फॉर दॅट हें सँडी सॉयल कारण आमी एकदां ट्राय करून पळयल्ली एन्टायर तुवें स्टेज फूल जाता कणगांचो पळय हांच्यान थंय पर्यंत म्हणटा तातूंत भितर ती बरी भितर तांकां कम्फर्टेबल मेळटा हें करपाक सँडी सॉयल जाल्या कणगां कितें जाल्या फुडें आहा हय उस्तिपाची देखून गरज ना भायर सरली हय इतलो बेगीन न्ही वय आनी ब्रिंजॉल्स न्हू आयज देखून कोणाकूच जावंक ना हो हांवें फस्ट अरावंड 60 सुमार काडून दिली आनी तुका दाखयता हांव टॅग मेन रिजन हय वांयगी म्हणटा न्हू तालिगांवचे वांयगे म्हणटा न्हू हय फॉरेस्ट तर तुका गोमोंक जाय मरे सर हय पळय हें तालिगांवचें हें युनीक तालिगांवचें मागीर तुका दाखयता हें पळय म्हाज्या हातीन काडटा पळय हांव हें पळय हें पळय पळय रावंड सामकें न्ही हें पळय बल्ब कसो ओ कलर कितलो सुंदर आसा पळय हें रेडी जालें रेडी जालें हातीन धर हे तालिगांवचे वांयगे एका टॅग आहा हय तालिगांवचे वांयगे म्हणून हें तें जी टॅग लांब आसता ती न्हू पळय हें तें वांयगे तालिगांवचें ओ टर्न कर आनी हें पळय ताका कितें आसता स्पेशल हें पळय आं हय हें तुजी फूल वांयगी तुवें घातल्या आनी सगळ्यांत पयलीं तुजी वांयगी जाल्या अरावंड 60 देखून काडली 60 कोणाकूच जावंक ना अजून पयलीं रोयले ती जावंक ना पयलीं आनी खूब हेल्दी आनी बरें दिसता पळोवपाक सामकें कलर पळय कलर सुद्दां इतलो ब्युटिफूल आनी सगळीं कोणगां पळय ही कणगां हे फुडें हें कित्याक हें अशें वयर काडून काडलां रेडी जाल्या ही वयर काडलां तेका उदक बसना सगळें पानांचेर पडटा हय आनी जेन्ना वयर काडली ती मातशी हातूंत भितर उदक वचपाक उरपाक जाय ही वाट ही कोणूय न्हू बाजारान असली हाडून विकता ही चिपटां हय पूण ही हिंगासर इतली जाल्या न्हू रोय नासतना जाता ही पळय सगळी हय बेस्ट ही ती धवी भाजी रोयच ना ती बरी मोठी आसा बरें टेस्टी इतलो पावस पडला ह्या वर्सा न्हू हांव जाणा ती जावची ना म्हणून पळय कितली जाता पळय ती पळय म्हाका ती मागीर तें कितें फोर्स खाता ती कितें म्हणटा ताका चिरपुटा न्हू चिरपुटा म्हणटा ही पळय हय कोणगांक हातूच लावंक ना एक देखून फोडूंक ना कोणगां भायर सरली जावन न्ही पळय सो ही तालिगांवची कणगां सामकी फेमस मूड दवर तें अशी सुद्दां खावपा जाता न्ही ती जाता आनीक बरी ती
हां तेजो कलर व्हायट आसता सारको न्ही हय ती तरी थोडी भायर उरली न्हू मागीर तांकां ती गोड सामकी माती हे माती सामकी गोड जाता मागीर रोखडी पाल लागता हय पाल म्हणजे मागीर ते खाता आनी मागीर ती कडू जाता देखून बी काडचें पडटा जालच्या बरोबर काडचें पडटा ही तांबडी भाजी तुमी ताका काकडो व्हरल्या रेर ब्रीड हो फकत आतां फुडल्या वर्सा बियाक दवरला आनी हो तेजो हे बी हय बरोबर ते काडून नेक्स्ट इयर सुकले म्हणटकूच मागीर ही सुकोवपाची सगळी आनी तेजे आतां ही काडपाना ही यूज करपाची ना ना अशीच ते दवरपाची आनी यूज करूंक जायना ही अंदूच आयिल्ली ना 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 वर्सा वर्स म्हाजी हीच होच न्हू म्हाजो कलर फकत पावसान वत म्हाका मार बसलो खूब पावस ह्या वर्सा खूब पडलो चड पडलो ताजो कितें जालो परिणाम रायस सामकें काबार हां टीवी रायस येयलो कसो रायस येयलो म्हाजें ज्योती आनी जया हय फुल्ली एरिया येयली सगळी हां सगळी कंप्लीट काबार जालें डिस्ट्रॉय जालें सगळें 1/4 कितें हय हो पूण गव्हर्मेंटान थोडी सबसिडी दिल्या हय फर्स्ट टायम म्हाज्या लायफान सबसिडी म्हणटा पळय ती घेतल्या कित्याक सबसिडी काय कंपेन्सेशन वॉट एवर कंपेन्सेशन धर तूं हय ते तरी आसतना तूं इतली सेटबॅक जावन सुद्दां तुवें परत नॉर्मलायज केली जमीन कोहोच सांडचो ना जे मेरेन म्हाका करूंक जाय तें हांव कोत्तलोच तुजी एज कितली आतां 1 year less for 60 ओ रियली ह्या एजीचेर सुद्दां तूं इतलें हार्डवर्क करता इतली एफर्ट घालता तुजी एन्थुसियाजम पळोवन खरेंच सामकें बरें दिसता इतलें बरें जमनींतल्यान काडपाक जें पळय सूख मेळटा न्ही आनी समाधान तें म्हाका दिसता आनी कित्यानूच मेळपाक शकना आनी आमी एफर्ट घालनासतना हें समाधान घेता आनी तुका कितें समाधान मेळटलें ज्या मनशान तें आपल्या हातान सगळें उदक घालून ताका ल्हानाचो व्हड केला भुरग्यां भशेन ताका तुका इतली ती हॅप्पिनेस मेळटा आसतली न्ही एवरी डे लकीयस्ट पर्सन जो लोक एपार विकता न्हू ओहलें दवर वांयगें दवर मेवता न्हू तें सोजमो तूं तालिगांवचें म्हणून दुसरीं आसता न्हू ती वांयगीं तालिगांवची न्हू ती रोयता पूण दुसरे भाशेन क्वॉलिटी पूण हें तालिगांवचें ओरिजिनल आनी जेन्ना भाजी कितें काडटा 5 दीस देखून तर ती बावना फ्रेश आसता यू कन्क्लूड दॅट इट इज केमिकल हय न्ही जेन्ना तूं ही काडली होच तुज्या हातीन दवर आनी एका वरा भितर पळय तो भावतलो दॅट मिन्स तो भावतलो ऑर्गेनीक दॅट इट इज ऑर्गेनीक केमिकल्स यूज करूना ना टोटल कितले टायपाचे वेजिटेबल आसात सद्या हांगा म्हाका कडेन सद्याक 100 भाशेचे आहा न्हू कितले 6 टायप्स ऑफ वेजिटेबल्स हय आनी 6च फक्त पूण म्हाका पयलें चड दिसता एक कोण चिटकी हें 2 कोण घाली 1 2 3 भाजी 4 मुवो 5 ब्रिंजॉल 8 जाली हय 8 जाली चड आसपाक जाय हय 8 भेंडे आहा भेंडे हय जाल्या भेंडे हय आनी दुदी आहा 9 10 जाले हय 10 जाले पखंड दुई हय बोल्ल्या हय हय बोल्ल्या सामके फुल्ली ग्रो जावना दिसता अजून हो फुल्ली ग्रो जावना अजून फुल्ली ग्रो आनी व्हडलो जातलो मातसो लोक कितें कोता व्हडलें नाका म्हणटा न्हू ते तन्नी आसता ना तन्ने जाय म्हणटा हय आतां हिंगा पळय हे केदे जाले पळय ते आसा जाल्या केदी काडटा मागीर ते कितले जावपा जाय केदी जावपा जाय आतां हें दुसरे हे कशें काडटा जाल्या म्हणटे सायजी प्रमाणे काडपाची आनी ही फुडली कसली मागीर ही कसली भाजी तिडकी ती केदो दाखयल्या पळय तोलीच ती तिडकी हिंगासोर आहा तोय आहा थिंगा आहा वाल आहा मुळो भाजी वांयगी रोंपे ही वांयगी आहा हिंगा हें पळय ही दुसरी वांयगी हय हांवें दुसरी सिस्टम यूज केल्या का एक्चुली डबल रोयताले न्हू हांवें दुसरे भाशेन प्लॅन चेंज केला म्हाजो सिंगल रोयल्या एक लायन घातली एक रोयल्या
हय. आनीक पळोवपाक जाय न्हू यो पळय लागल्या पळय सेम टायपाचे न्ही रावंड सेम ही लोकली तुका खरेंच वालोर सिजर बाब इतलें तुवें हांगा कितें केलां तें पळयत जाल्यार इतली बरें दिसता आनी एक्चुली हाजे पयलीं म्हणटा भशेन एन एग्जाम्पल फॉर अदर्स टू फॉलो आनी खास करून स्पेशली तालिगांव सारक्या प्लेसीचेर आतां कितें बाकीच्या एरियांनी जाता बरें आहा तालिगांव सारक्या प्लेसीचेर तूं हें करता इतले प्रेशर्स वेगवेगळे टायपाचे प्रेशर आहा लँड प्रेशर धरून ते पोल्युशनाचे उदकाचे आनी कसले कसले प्रेशर आहा तरी आसतना तूं तें हें तुजी ही परंपरा आपली जी जाणट्यांची जे कितें तुका तुवें हें आसा तें अजून कंटिन्यू दवरता तुका हें पळोवन बरें दिसता तुवें जे कितें तुजे पळय फ्रुट्स लायल्या तुजी म्हाका आनी हेज्या बगर लायफ ना न्ही हेज्या बगर म्हाका लायफ ना बिकम युअर मिशन द ग्रीनरी ऑफ दीस fields is my passion and I want to motivate the youngsters to follow and cultivate. तुवें आतां हांगा हें केलें तरी आसतना आनी कितलेशेच एरिया आसा ते बॅरन आसा अजून कोण यूज लायना सो यू आर टेलिंग देम टू I appeal to the government, the persons who are not cultivating, please inform them, otherwise give them at least 1 or 2 years a notice. If they are not cultivating, let someone cultivate who wants to cultivate. You are ready to help them. I am ready to cultivate, but let the government give in writing the persons who are not cultivating, let someone cultivate who wants to cultivate. एका टायमार तालिगांव वॉज फेमस फॉर हें बारवी आनी हाजे खातीर तुवें एग्जाम्पल सेट केलां ऑलरेडी others should follow you and I think Talegaon can become again green once again. Thank you very much Cesar Bab. मेळो तुवें दाखयलें आनी तुवें जें कितें केलां ताजे खातीर सॅल्यूट टू यू. थँक्यू.